जिवीत जेन्ना देवाचे उतर येता, देवाच्या उतराक पदवी आसा आमकां पिकवणी भलायकी बरेपण हाडपाक. हे देवाचे उतर पदवेदार बळवंत शक्तिवंत दोन्ही वाटांनी पाजलोली थोस ती जुई मनशाचो मेंदू आनी प्राण दोशी जाता जुई पर्यंत ते रिगूंक शकता. मनशाच्या काळजाच्या अंतरेक पासून देवाच्या तपासून काडटा. नदरे मुखार सगळीं आमी विंगळी उगती ताका लिपोवन उरता तसली खंयची वस्त ना. आनी त्याच देवाक आमी सगळ्यांतल्यान आमचो हिशोब दिवपाक. हालेलुया, हालेलुया. सो तुज्या बापा आयज तुज्या थंय आमी केरी भाशेन मागता. तुझे उतर जे आयज परगट जाता बापा तुज्या येवजणे परमळे तें जावं. तुवें तुजें उतर फाटयले आनी मनशाक तुवें पिकवणी आनी सगळे त्रासांतले तुवें वाटायले. तेच ह्या वेळार तुज्या उतरा वरवीं जावं म्हूण जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुजे पांय आमी मागता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आयज आमी कितें भाशेन शिकोया आमचे मनाची नवसोडणी. जेन्ना मनाची नवसोडणी जाता आनी तेन्ना तूं खंयची वस्त पळयता ते नवसोडणेच्या मनांतल्यान तूं पळयता. दोळे आमी दोळ्यांतल्यान आमी पळयता खरें, पूण आमी वस्तू वळखून घेता आमच्या मनांतल्यान. हालेलुया. आमचे मन जर सरळ आनी नितळ आसा जाल्यार नितळ मनांतल्यान आमी पळयतले. पूण आमचे मन जर पाड आसा, विखवट आसा जाल्यार हे पाड मनांतल्यान आमी पळयता आनी पळयतल्यो वस्तू आमी तांकां हे वायट मनांतल्यान आमी अर्थ दिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून सगळ्या परस व्हडलें आमची मनाची नवसोडणी. जो बातिस्तूय तेच बोब मारतालो आनी जेजू सुरवातेक पासून तेच बोब मारीत आयलो. मन बदला सोर्गीचे राज लागीं आसा. आमचे मन जो आसा तो सांदो जेन्ना आमचे मनाची नवसोडणी जातली आमचे जिवीत बदलतले, आमचे जिवीत फळादीक जातले. हालेलुया, हालेलुया. आख्खे आमचे जिवितान ह्या संवसारांत आसा ते मेरेन आमचे मन आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जाग्यार घालतली व आमचे मन आमी संवसारी नेमा कायद्या प्रमाणे चलतली. हाचे मदें एक झूज हे संवसारांत आसा ते मेरेन आसतले. हालेलुया, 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 हालेलुया. हे जाग्यार आमी येता जाल्यार आमचो हेतू एकूच, आमचे मन देवाच्या उतरा प्रमाणे निटायर हाडपाक. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. कितें आमकां जो देवाचे पळोवंक जाय, कितें आमकां जो देवाचे अणभवंक जाय जाल्यार आमच्या मनाची नवसोडणी जाल्या शिवाय देवाच्या उतरा प्रमाणे त्यो वस्तू आमी पळोवंक आनी अणभवूंक केन्नाच पावची ना. आयज जर आमी महान मनशांक आमी पळयता, पवित्र पुस्तकांत जावं दी ह्या संवसारांत जावं दी जे आयज महान मनीस जावन गेल्यात आनी आसात ते पयले ताणें एक वावर केलो तो म्हणल्यार आपल्या मनाचेर. जेन्ना मनाची तांची नवसोडणी जाली, बदलणी जाली आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे ताणें आपलें मन केलें तेन्नाच देवाचे जिविताची जोड ताणें आपल्या जिवितान अणभवली. तशेंच आपल्या जिवितांतल्यान दुसऱ्याच्या जिवितान ताणें पळयली आनी अणभवली. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. तर आयज आमी केरीत भाशेन ह्या मनाचे नवसोडणेचेर आमी शिकोया. आनी हांव जाणा जेन्ना हे मनाची नवसोडणी जातली
जेजू फकत जोयतीवर जावंक ना तो देवाक पूत म्हूण उगडो आसतना जेजू फकत जोयतीवर जावंक ना तो देवाचो पूत म्हूण पूण ताचें एक मन आसलें हे संवसारांत जियेता आसतना संवसाराच्या नेम कायद्या प्रमाणे तो जियेनासलो पूण ताचें एक मन आसलें आनी तेच देवाचें उतर आमकां म्हणटा फिलिपकाराची चीट 2:5 जे क्रिस्ताच्या मनांत आनी काळजांत आसलें तेच तुज्या मनांत आनी काळजांत आसूं दी आमकां जर जेजू सारके परिणाम आमच्या जिवितांत पळोवंक जाय आमकां जर जेजू सारकी फळां उत्पन्न करूंक जाय जाल्यार जे जेजूच्या मनांत आसले जे जेजूच्या काळजांत आसले तेच तुज्या आनी काळजांत आसप गरजेचें हालेलुया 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 तर पळोवया आमी 2 कोरिंथकाराची चीट 10 हावेसून 3री वर्सान आमी पळोवया आमी संवसारांत जियेता खरें पूण संवसारी हातयारां घेवन आमचें झूज आमी चलना आमची झुजाची हातयारां संवसारी हातयारां न्हय देवाचे पोदवेची हातयारां ती आनी खोटां मोडून उडोवंक तांकां बळ आसा आमी मोडटा ती फोटकिऱ्या तोरकां चिंतनाची खोटां म्हणजे देवाचे खरे वळखी विरोध उर्मोठायेन उप्रासतात ते सगळे फोटकिरे वाड आमी मोडून उडयता आनी मनशांनी आपले संवसारी मन सोडून क्रिस्ताचे मन दवरूंक आमी वावुरता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमी ह्या संवसारांत जियेता खरें आमी खंय जियेता संवसारांत आमी खंय जियेता आमी ह्या संवसारांत जियेता खरें खरें पूण आमची झुजाची हातयारां संवसारीक आमची झुजाची हातयारां संवसारीक तुका आनी म्हाका पयले जाणा जावपाक गरज आसा जरी हांव संवसारांत जियेता पूण हांव फकत संवसाराचो न्हू हांव एक आत्मीक मनीस जावन आसा हांव कोण आत्मीक मनीस हांव आत्मीक मनीस देखून म्हाका देवान आत्मीक हातयारां दिलोली आसा हे संवसारांत म्हाका एक आत्मीक झूज आसा कसलें झूज आसा आत्मीक झूज कित्याक म्हजें झूज संवसारी मासा रक्ताच्या मनशां कडेन ना पूण म्हजें झूज आत्मीक ह्या आत्म्या कडेन आसा हालेलुया हालेलुया म्हजो दुस्मान मासा रक्ताचो न्हय पूण म्हजो दुस्मान आत्मीक जावन आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आनी आत्मीक तो मनीस म्हणटच म्हज्यानी संवसारी हातयारां घेवन ताचे कडेन झूज करपाक जावचें ना पूण आमी संवसारांत जरी म्हजो दुस्मान म्हाका दिसना पूण तो हो ना तो आमचे विरुद्ध झूज मांडटा आनी जायत्यो फावटी चडसो तो आमकां हारायता कित्याक आमकां ती आत्मीक हातयारां खबर पासून ना आनी ती आत्मीक हातयारां घेवन कशें झूज करूंक जाय तेंवूय तुका आनी म्हाका खबर ना हालेलुया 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 तर आमी ह्या संवसारांत जियेता खरें पूण आमची हातयारां संवसारी हातयारां न्हय पूण आमची हातयारां कसली देवाचे पदवेची हातयारां ती कसली हातयारां देवाचे पदवेची हातयारां ती आनी हे पदवेच्या हातयारां बळ आसा खोटां मोडून उडोवंक कितें मोडून उडोवंक खोटां खोटां म्हणजे कितें तें आमी पळोवया खोटां तुमी आदवोद आमी फोट आयकला न्हू ती जावन आसा खोटां
जे रूद उंट्यो आदी बांदताले आनी कित्या खातीर ते बांदताले जेन्ना दुस्मान जर आक्रमण करूंक येयी जाल्यार तेचे सोंपेपणीन त्या राजान भितर सरपाक जायनासलें कित्याक चड भोंवतणी व्हडलीं व्हडलीं दुर्गां खोटां ते बांदून दवरताले हालेलुया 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 एकूच तांचो हेतू आसलो की दुस्मानाक सोंपेपणी आमचे कोणें लढाय करूंक जावंक नाका म्हणून ते हे खोटां बांदताले आनी देवाचें उतरूय आमकां दाखयता की आमचे मनांतूय असलीं खोटां जाल्लीं आसात आनी जे मेरेन ही खोटां जर आमी मोडिना ते मेरेन देवाचें जिवीत आमी अणभवूंक पावची ना हालेलुया हालेलुया आनी हे पोदवेच्या देवाच्या पोदवेच्या हात्यारांत बोळ आसा ताक आसा ही खोटां मोडून उडोवंक आनी देवाचें जिवीत आमी अणभवूंक तर खोटां मोडून उडोवपाक ह्या देवाच्या पोदवेच्या हात्यारांत बळ आसा आनी आमी मोडटा ती कसलीं खोटां आमी मोडटा ती खोटां तोरका वायट तोरका चिंतनाची खोटां वायट तोरका चिंतनाची खोटां खोटां म्हणजे कितें म्हणजे देवाचे खरे बोडकी विरोध उर्मटायेन उपरासतात ते सगळे पोटकिरे वाड आमी मोडून उडयता ती कसली वाट मोडून उडयता पोटकिरी चिंतना पोट म्हणजे कितें पोट म्हणजे फकत एक वांकडे उलोवप ओ सारकें ना तें उलोवप न्हू पोट म्हणजे जें कितें देवान म्हणोंक ना आनी तुका तो आवाज आयकोंक येता आनी तूं तो मानून घेता ती जावन आसा पोट जी देवाच्या उतरा प्रमाणे ना ती जावन आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे एक पोट जे देवान उलोवंक ना जे देवान सांगोंक ना सो खोटां म्हणजे देवाचे खरे बोडकी विरोध उर्मटायेन उपरासतात ते सगळे पोटकिरे वाड आमी मोडून उडयता आनी मनशांनी आपले संवसारी मन सोडून क्रिस्ताचे मन दवरूंक आमी वावुरता खोटां म्हणजे वांकडे चिंतप जे बोटींचेर दवरलेले आसा खोटां म्हणजे वांकडे चिंतप जे बोटींचेर दवरलेले आसा आनी ते वांकडे चिंतप मेळे आत्मे आपल्या हाजीरपणान खोट करतात कित्याक तो मनीस तेच परिस्थितीक उरपाक हालेलुया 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 एक वांकडे चिंतप जेन्ना तुका येता जेन्ना ते तूं चिंता दीस रात ते चिंतप तुज्या मनाक एक खोट जाता हे पोटकिऱ्या चिंतनाचे खोटां तयार जातात आनी हे पोटकिऱ्या चिंतनाक मेळो आत्मो वेडो घालता आनी ते घट करून दवरता हे फुडार तुवें पळोवंक जायना जावपाक तुजो बरो फुडार हालेलुया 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 उगडास दवरात हे मन जावन आसा आडांबे आनी दारवटे आत्मीक वाठारांत कितें हे मन जावन आसा आडांबे ओ दारवटे आत्मीक वाठारांत हे मन सोयेक दिता देवाक तुज्या भितर काम करपाक ओ हे मन तूं उगडटा सोयताना तुज्या जिवितान काम करपाक कितेंच तुज्या जिवितान काम करपाक शकना जे मेरेन तुजें दार ह्या मनाचें तूं उगडना हालेलुया हालेलुया जेन्ना आमी दाराचेर जेन्ना आमी नजर मारता हे दार जावन आसा ती आडखोड आमच्यान म्हणपाक जाता जे तुका भितर सरोंक आडायता
हे दार जावन आसा एक दारवटो जे उगडटा जाचे उद्देशी तुज्या भितर येवपाक जाता. तेंच हें मन एका आत्मीक वाठारांत काम करता. तूं कोणाक उगडटा तो तुजे भितर येता. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. ही Hallelujah. तर्कां चिंतनाची खोटां मोडून उडोवंक त्या देवाच्या पदवेच्या हात्यारांक बळ आसा. आतां आमी पळोवया मनां कशीं तयार जातात. मनां कशीं तयार जातात. मन तयार जाता संस्कृताये उद्देशी. कशें तयार जाता? संस्कृताय. गोंयांत जावं त्या आख्ख्या देशांत पासून जायत्यो संस्कृतायो आसात, कल्चर आसात. आनी ह्या संस्कृतायेंतल्यान आमकां एक खेरीत मन तयार जाता. संस्कृताय आसात जे तुका बरें शिकयतात. आवय बापायक मान दिवपाक जावं दितो, वडिलांक रेस्पेद दिवपाक जावं दितो. संस्कृताय जशें आमकां बरें शिकयता थोडे संस्कृताय सामके फाट आनी देंवचाराचे पासून आमी थोडे चाली रिती आमी पाळटा. हे संस्कृताय उद्देशी. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आनी तुमकां जर खबर आसतली आनी आतां सातून पासून थोडी पाळटात आसतली. आमच्या काजाराच्या दिसाक आमकां उगडास आसा आमी ल्हान आसतना एक नाल्ल घेवन आमकां पयस व्हरपाक लायताले शिमे भायर म्हूण आनी थंय ते फोडपाक लायताले. आनी ते जर करिनात जाल्यार भिरांत एक आसताली की ते आमी करूंकूच जाय. संस्कृताय. कोणाकूय जर हॉस्पिटलांतल्यान जर घरा हाडूंक जाय एक शीम घालताली सोऱ्याची आनी ते घालूनच भितर काडटाली. संस्कृतायो जायत्यो ज्यो एंटी क्रायस्ट ज्यो जेजू क्रिस्ताच्या विरुद्ध आसात तसल्यो संस्कृतायो आमी फाडटात. देवाक पासून भियेनासले पूण देंवचाराक चड भियेताले. आमी देवाक वळखनासले खरी पूण देंवचाराक आमी पक्की वळखताले. हालेलुया. पूण देवाक आज जितले आमी देवाच्या उतराक येतात आनी आमची मनाची जितली नवसोडणी जाता तितलीच भिरांत आमचे तावन पयस येता आनी देवाचो मोग आनी देवाची अपुरबाय आनी देवाचें बळ आनी शक्ती आमी जाणा जावन पावतात. हालेलुया. Hallelujah. संस्कृताय. अश्यो संस्कृतायो आसात आनी भोव करून आमी आजुनूय करतात. त्यो जाणा जावन थोडी जाण करतात, थोडी नकळत जावन करतात. पूण असले संस्कृतायेंतल्यान आमी सदांच पयस आसपाक जाय. आमकां एकूच आमचो कल्चर आसपाक जाय. आमी देवाशी जेन्ना येता आमकां एकूच मन आसपाक जाय जे जेजू क्रिस्ताच्या मनांत आनी काळजांत आसलें तेंच आमच्या काळजांत आनी मनांत आसपाक गरजेचें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. दुसरे भाशेन आमचें मन तयार जाता आमच्या फॅमिलींतल्यान मन तयार जाता. ल्हान आसतना एका भुरग्याच्या मनांत एक आवय बापूय जाय तें कितें घालता तें ओट मागीर ताच्या मनांत बसलोलें आसता. आमचे वाड्यान थोडे जागे आसात त्यो भिरांती आमी केन्ना पळोवंक ना आनी आमी केन्नाच अणभवूंक ना. पूण आमच्या आवय बापायन आमच्या जाणट्यांनी त्यो मनांत घातलेल्यो आसा. पळय ते वाटेन वचनाका हे भाशेन घडल्यो थंय घडटात. आनी ह्या फॅमिलींतल्यान आमचें मन तयार जाल्लें आसा आनी आमी पळोवंक ना जाल्यार पासून
ते वाटेन वचपाक आमी भियेता. खंयच्यानी भिरांत आमच्या मनांत आयली, आमच्या फामिलींतल्या आमच्या वांगड्या उदेशी ही आमच्या मनांत भरलेली आसा. फामिलींतल्यान कुटुंबांतल्यान आमची मनां तयार जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. फामिलींतल्यान आमची मनां तयार जाता. थोडे फामिली, थोडे कुटुंब अशें म्हणटात की फामिली केन्नाच वयर पावची ना. तांच्या कुटुंबान जावं ते गाडयेपण, जावं ते जायत्यो वस्तू हे भाशेन ती उरताली देखून तांची फामिली केन्नाच वयर पावची ना. आनी एक अणभव आसता जसो नातानेलाक जेन्ना एक आपोस्तल जेन्ना म्हणटा पळय नाजारेंतल्यान जेजू व्हडत्यान व्हडत्यो अजापां अचोऱ्या आनी मिलाग्र करता, येवन ताका आमी पळोवया. तेन्ना नातानेल अशें म्हणटा ते नाजारेंतल्यान कितें तरी बरें येतलें. ते नाजारेंतकार कितें तरी बरें येतलें हो ताचो अणभव. तो बेश्टो उलयना. ते नाजारेत गांवांत कितेंच बरें फुडें येवंक ना, ताणें पळोवंक ना हो अणभव ताचो. पूण जेन्ना तूं देवाक भेटता, जेन्ना तुजी सोयरीगट देवाशी जाता, तेन्ना पाड जमलेल्यान पासून देव नोंदी मावशी करता. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मनां तयार जातात फामिलींतल्यान. जायते फावटी आमी भुरग्यांक नाल भोटम कितलोच ताका शिकयलो पूण तूं शिकपाना, तूं केन्नाच व्हड जावपाना, असली उतरांनी आमी भुरग्यांक पाचारता. हें सदांच तांच्या मनांत उरता. आनी जेन्ना तो शिकपाक जेन्ना तो प्रयत्न करता, ही उतरां ताच्या मनांत येतात. हांव आनी केन्नाच वाडचो ना, हांव केन्नाच वयर पावचो ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आमी फामिलींतल्यान बरी बियां घालपाक गरजेची भुरग्याच्या जिवितांत. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आमचें मन तयार जाता फामिलींतल्यान. आमचें मन तयार जाता संस्कृतेंतल्यान. आमचें मन तयार जाता आमच्या अणभवांतल्यान. आमचो आदलो अणभव तो बरो जावं दी वो तो पाड जावं दी, ह्या अणभवांतल्यान आमचें मन तयार जाता. अणभव जायते फावटी आमी एक अणभवांतल्यान आमी सगळ्यांक थारपिता. तरी एका चेडवाच्या जिवितान एका चेड्यान जर ताका फटयलो जाल्यार ते चेडवाचें मन हे भाशेन जाता की सगळे चेडे एक सारखे. जावं की ते चेडवान जर एका चेड्याक फटयलो, चेडो एकटेच पाचारता, सगळीं चेडवां एक सारकी. जायते फावटी आमच्या जिवितान जेन्ना एक मिनिस्ट्री जेन्ना आमी चलयता आनी आमी फुडाऱ्याक जर आमी पळयता, आमकांय दिसता सगळे फुडारी एक सारके. एक फुडारी जर तुजें आयकना, ओर ते फुडारी तुजो एक वायट अणभव आसा तुज्या जिवितान, जे तो सांगता ते करिना, ओर तुजें कोण जिवितांतल्यान फुडें तूं पळयना, तूं जें कितें सांगता तो दुसऱ्यांक सांगता, आनी ती खबर जेन्ना तुका पावता, पळय तो फुडारी अशें तुजे बद्दल सांगतालो, तुज्या मनांत एक वायट विचार एक मोठ्या मनांत तयार जातात की सगळे फुडारी एक सारके. पूण ना, सगळे एक सारके आसना. प्रेज द लॉर्ड. सगळे एक सारके आसना. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पळय आदलो अणभव तुका बऱ्याक पावयतलो, हो आदलो अणभव तुका वायटाक
पावयतलो. आदल्या अणभवाचेर तूं फकत एक शिक्षण घेवपाक शकता, पूण हो आदलो अणभव तुज्या मनांत तूं खोटां करून दवरी नाका. जेन्ना इजिप्त पोरजे इजिप्तांतली जेन्ना इस्रायल पोरजे देवान भायर काडली एका दिसाक, पूण इजिप्त तांचे मनांतले भायर सरपाक 40 वर्सां लागली. जितले फावटी देव तांकां बेसांनी भरपाक सोदतालो, इजिप्त तांकां परते ओडून हाडटालो. जितले फावटी देव तांकां व्हडलें कितें दाखोवंक सोदतालो, तितले फावटी इजिप्ताचो तांकां उगडास येतालो. जितले फावटी अडचण्यो आडमेळ्यो तांच्या जिवितांत येताल्यो, इजिप्ताचो उगडास येवन ती म्हणटाली, इजिप्ताक काय बरे खांबे आमी खाताल्यो, काय बरे लसूण आमकां मेळटालो, काय बरे मांस आमी खाताल्यो, हांगा कितें आसा? तुजो आदले जिवीत तुका ओडटा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. तूं फकत त्या जाग्यावेलो भायर सरलो म्हूण तूं स्वतंत्र जालो म्हूण सोजमो नाका. तुजे मनांत जर आजून असलीं खोटां आसात, तूं कितले जागे भोंवत, तुज्या मना प्रमाणे तूं आसतलो. हालेलुया. हालेलुया. जे तुज्या काळजांत आसा तसोच तूं आसतलो म्हूण देवाचें उतर सांगता. जे तुज्या काळजांत आसा तसोच तूं आसतलो. तर तुज्या आनी म्हज्या काळजांत कितें आसा तें चवकशी करपाक गरज ना. तुज्या जिविताक पळयल्यार आमच्यानी सांगपाक जाता तुज्या मनांत कितें आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. जे तुज्या काळजांत आनी मनांत आसा ताचे वयर तूं केन्नाच पावपाना. तुजे मनाची नवसोनी चड गरजेची. आदल्या अणभवांतल्यान आमचें मन तयार जाता. जेन्ना हांव कितें तजवीज करता, कितें बरें करपाक आनी हांव करीत रावता, पूण जेन्ना म्हाका बरें घडलो दिसना, हांव म्हज्या मनांत एक खोटां तयार करता, अशें केल्यार तें जावपाना. जितले फावटी हांवें प्रयत्न केला, हांव काम सोदीत आसा, कितले इंटरव्यू दिता, पूण म्हजें काम जायना. मनांत आमचो एक खोटां तयार जाता, म्हजें आनी काम केन्ना जावचें ना. पूण आयज तूं ह्या जाग्यार आसा, देव तुका आनी म्हाका शिकयता. तुज्या मनाची जर तुवें नवसोनी केली आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जर तुजें मन जालें, तुज्या जायना तसलें कांयच ना. देव तुका साक्षी दिता. हालेलुया, हालेलुया. आमच्या फॅमिलींतल्यान आमचें मन तयार जाता. आमच्या आदल्या अणभवांतल्यान आमचें मन तयार जाता. आमच्या संस्कृतायेंतल्यान आमचें मन तयार जाता. हालेलुया. थँक यू जीसस, थँक यू जीसस. तुका कोण कितें दाखयता, तुका कितें उगडापे जाला, ताचे वेल्यान तुजें मन तयार जाता. तुका कोण कितें दाखयता. जेन्ना ह्या मोळ्यांत आमी आसा म्हणटोच आमी कोणाक ना कोणाचो फाटलाव आमी करता. कोणाचें ना कोणाचें शिकप आमी आयकता आनी हें शिकप जेन्ना आमकां पडटा, आमी हें शिकप आमच्या मनांत आनी आमच्या काळजांत आमी सांबाळून दवरता. आनी जेन्ना शिकयतल्या मनशाचें शिकप, जेन्ना शिकयता आसतना देव वचोल्या मिलाग्र्यो अजापां दाखयता, आमकां अशें दिसता हें शिकपा भायर आनीक आनी ना. आनी जेन्ना कोणूय हांगा उबो रावन जेन्ना तुका नवें कितें शिकयता, तें आपणावपाक आमकां चड आवड जाता, चड आवड जाता. कित्याक कोण शिकयतलो हें प्रमाणे तुका केन्ना शिकोवंक ना. वो कितें नवें शिकयता भोव आवड जाता. आनी उगडास धरात प्रकाशनी सदांच प्रोग्रेसिव्ह आसता. जेन्ना हे
म्हाका त्या उतरांतल्यान कितें तरी प्रकाशीत करीत म्हाका दाखय. पूण अशें न्हू की थंयच काबार. जेन्ना आनीक केन्ना कोण तुका शिकयता त्या वेळार देव त्याच उतरांतल्यान तुका आनी कितें उगडावपे करतले जे आदल्या प्रकाशाच्या वयर आसतलें आनी ताका लागून सोंपेपणी तें तुज्यान ओळखून घेवपाक आनी मानून घेवपाक जायना. हालेलुया.